नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या दर्यादेगांचेर प्रदूषण वाडटा आनी दर्यांत दाट फेस तयार जाता हाचो परिणाम गोंयच्या पर्यटन उद्देगाचेर जावं येता अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. तातूंतच दर्यादेगांचेर कोयरांच्यो राशी, हो कोयर दर्यांत वता आनी दर्यांत एका तरेची वनस्पती तयार जाता, तातूंत जीवजंतू तयार जाता ते मारक अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते काल CSIR NIOच्या 58व्या स्थापना दिसाच्या कार्यावळींत उलयताले. दक्षिण अस्तंत रेल्वेन आयज सावन 14 जानेवारी 2024 मेरेन म्हळ्यार 11 दिसां खातीर वास्को कुळे वास्को प्रवासी गाडी कुळे मडगांव रेल्वे मार्ग दुरुस्ती कामाक लागून रद्द केल्या. रेल्वे क्रमांक 07380 वास्को ते कुळे आनी रेल्वे क्रमांक 07379 कुळे ते वास्को प्रवासी गाडी वयल्या 11 दिसां खातीर रेल्वे वेवस्थापनान रद्द केल्या. प्रवाशांनी हाची नोंद घेवची अशें दक्षिण अस्तंत रेल्वेन कळीत केलां. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळान केपें काणकोण विभागाच्या माध्यमीक शिक्षक विभाग प्रतिनिधी वेंचपा खातीर वेंचणूक कार्यावळ जाहीर केल्या. 2021 ते 25 ह्या 4 वर्सांच्या काळा खातीर ही रिती सुवात भरपा खातीर 27 जानेवारी दिसा वेंचणूक जातली. कुंकळ्ळी उच्च माध्यमीक विद्यालय मतदान केंद्र म्हूण निश्चित जालां. माध्यमीक शिक्षकांच्या ब गटा खातीर ह्या रित्या सुवाती खातीरची वेंचणूक कार्यावळ अशी आसा. 22 जानेवारी अर्ज स्विकारपाची निमणी तारीख, त्याच दिसा अर्जांची छाननी जातली. 23 जानेवारी अर्ज फाटीं घेवपा खातीर मुजत आसा. 27 जानेवारीक मतदान जाल्यार 29 जानेवारीक निकाल जाहीर जातलो अशी माहिती गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळाच्या वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी दिल्या. राज्यांत जावपी संवसारीक पर्पल महोत्सवात 2500 दिव्यांग भुरग्यांची तपासणी जावपा सयत तांकां उपकरणां वाडटले. केंद्रीय सामाजीक न्याय खात्याचे मंत्री डॉ. विरेंद्र कुमार हांच्या हस्तुकी महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. 8 जानेवारी ते 13 जानेवारी मेरेन हो महोत्सव चलतलो. केंद्रीय समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. ह्या वेळार आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड हाजीर आशिल्ले. महोत्सवाची तयारी नेटान सुरू आसा. महोत्सवात सुमार 12,000 प्रतिनिधी वांटेकार जातले. महोत्सवाची कार्यावळ अजून ठरपाची आसा अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलां. 8 जानेवारी ते 13 जानेवारी मेरेन कांपाल बांदोडकर मैदानाचेर दिव्यांगांची तपासणी जातली. दरेकी मतदारसंघांतल्या 50 भुरग्यांची तपासणी जातली. महोत्सव काळात 2500 भुरग्यांची तपासणी जावन तांकां उपकरणां वाडटले. म्हयन्याक जे भुरग्यांच्या कुटुंबाची येणावळ 22,500 रुपयां परस उणी आसा तांकां शिबिराचो लाव मेळटलो. येणावळीचो दाखलो दिवपा खातीर संबंदीत पंचायतीचे सचीव तशेंच स्वयंपूर्ण मित्र हाजीर आसतले. दिसाक 350 भुरग्यांची तपासणी जातली. खंयच्या दिसा खंयच्या मतदारसंघांतल्या भुरग्यांची तपासणी जातली ताचें वेळापत्रक तयार आसा. गरजू दिव्यांगांची तपासणी जावन तांकां उपकरणां मेळची हो हाचे फाटलो हेत आसा. महोत्सवा वेळार दिव्यांगांची उपकरणां तशेंच हेर वस्तूंचें प्रदर्शन भरतले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी काल काकोडे कुडचडेंच्या नूतनीकरण केल्ल्या सामाजीक भलायकी केंद्राचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, कुडचडेंचे आमदार निलेश काब्राल, साळगांवचे आमदार आनी गोंय साधन सुविधा महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नाईक, भलायकी केंद्राचे संचालक हरीश हडकोणकार, डॉ. गीता काकोडकार, काकोडे नगरपालिकेचे अध्यक्ष प्रदीप नाईक, पंच, सरपंच आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. IIT तज्ञ समितीन रिवणाच्या जाग्याची पळोवणी करून जागो योग्य आशिल्ल्याचें मत उक्तायलां. लेखी मान्यताय आयल्या उपरांत फुडली प्रक्रिया सुरू जातली अशें समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलां. IIT खातीर रिवण सांगे हांगा 10.5 लाख चौखण मीटर जमनीची निवड केल्या. ही खाजगी जमीन 4 सर्वेंनी पातळिल्ली आसा. IITची समिती जमीन पळोवन गेल्या. जमीन योग्य आशिल्ल्याचें मत तांणी आपल्या कडेन उक्तायलां अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. हाचे पयलीं लोलये, मेळावली, सत्तरी आनी सांगे हांगाच्या जाग्यांक थळाव्या लोकांचो विरोध जालो. हाका लागून IIT जावपाक पावली ना. रिवण हांगा IITक तेंको दिवपी थाराव पंचायतीन ऑक्टोबरांत संमत केला. हाच्या उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी जमनी विशीं भौशीक सुनावणी जारी केली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.